like, subscribe and get notified. AAP has raised serious objections to the late Friday night BJP tweet on its official handle, which warned protesters that they are 4 lakh strong and to act responsibly. Goa State President of AAP warned that Goans are 17 lakh in number, and if Goans unite, they will have to face the music. People were protesting for Goa and the law and order situation. BJP has never talked about rising crime in Goa, Palekar stated. एक ट्वीट पळयलो आमी भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिशियल हँडलाचेर. ट्वीट म्हणटा ताचो पार्ट दाखयता तुका. बाकी ते म्हणटा प्रोटेस्ट करपाचो आसा जाल्यार करा, बट ते म्हणटा वी आर 4 lakh स्ट्रॉंग फॅमिली इन गोवा अँड 14 crore अक्रॉस इंडिया. थिंक ट्वाइस, एक्ट रिस्पॉन्सिबली इन फ्युचर. धमकी. भारतीय जनता पार्टी गोंयकारांक धमकी दिता. जशें क्रिमिनल्सांन दिली आनी क्रिमिनलांन काय करून घातले, तेच भारतीय जनता पार्टीचे व्हाईट कॉलर्ड ऑफिशियल ट्विटर हँडल गोंयकारांक धमकी दिता. गोंयचे पॉप्युलेशन 17 लाख लास्ट सेन्ससा प्रमाणे 2011च्या, आनी आज 25 20-22 लाख मायजूय जाला आसूं शकता. सो 17 लाखूच घेवन चलया. आनी आज ते म्हणटा की आमची फॅमिली ही 4 लाख फॅमिली. तुमकां जर प्रोटेस्ट करपाचो आसा जाल्यार लक्षांत दवरा की 4 लाख फॅमिली तुमकां धमकी दिता. आतां वॉट अबाउट दॅट 13 lakh फॅमिली जे गोंयकार आसा आनी जे अख्खे 17 लाख गोंयकार आसा, तांकां जे गोंयांत घडलें तें बरें दिसलें. तांकां ज्या तरेन गोंयांत क्रायम घडटा तें बरें दिसता. हाजेर केन्ना उलयले तुमी? भारतीय जनता पार्टी गोंयच्या क्रायम सिनाचेर उलयल्या केन्ना? उलयल्या? काल जो प्रोटेस्ट जालो हो फेलियर आशिल्लो सरकाराचो खंय ना खंय तरी, आनी ताका लागून लोक एकवटले. आनी आमी जो प्रोटेस्ट करतालो तो कोणा खातीर आशिल्लो? आज बीजेपीचे हँडल्स 4 इंटरव्यू घेतल्या कोणाचे आनी सांगता की लोकांक त्रास जाले म्हणून. काल जो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो लोकांक खातीर आशिल्लो. हय, रस्ते बंद जाले, हय थोडोसो त्रास जालो, पूण ते करता आसतना आमी एक गोष्ट लक्षांत घेतली की स्कुलाचे भुरगे जे घरा वताले तांकां धाडले, रस्ते ओपन करून धाडले, आनी ती काळजी प्रत्येक प्रोटेस्टरान घेतली. कांय सिंगम पुलीस ऑफिसरान प्रोटेस्टरांचेर अटॅक करपाचो ट्राय केलो, आमचेरूय अटॅक करपाचो ट्राय केलो, म्हजेर अटॅक जालो, आमच्या आमदाराचेरूय अटॅक जालो, लोकांचेरूय लाटयो पडल्यो. पूण हें कोणा खातीर? हें आशिल्लें गोंयच्या लोकां खातीर, गोंयकारां खातीर.